Tense moments were witnessed at Guri Paroda on Sunday after villagers marched to the KP police station over the issue of the village crematorium. Villagers said that they had recently erected poles around the crematorium after demarcating its boundaries. However, they were aghast to note that the poles were uprooted by unidentified culprits. The villagers then got together and erected the poles once again, but days later, the pole met the same fate. They were found to be uprooted and the culprit remained elusive. As the culprit was from the same village, the locals informed the Sarpanch, who called up the person and demanded an explanation from him. The culprit at this point allegedly threatened the Sarpanch with dire consequences. Villagers gathered at the KP police station on Sunday to express their solidarity with the Sarpanch and demand action against the culprit. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आणि क्रिमिनल केस जर त्याच्यावर झाली तर जाय जाल्यार ताका भायर वचपाक मेळपाक ना, ताका पासपोर्ट सीज जातलो. पण ती करता ती व्यवस्थित बाबा तकल्यान धरून करपाक जाय न्ही. आतां बस आनी 2 आनी 4 लायनी बरे आनी दी म्हणलें जायना न्ही सर. आतां पळय आतां आमी भितर गेल्ले ते म्हणटा तुगे मॅटर वेगळो तो मॅटर वेगळो ते सांगला हांवें तें सांगलें. हांवें आतां तें सांगलें न्ही सायबान. आतां तुमी तें सांगलें न्ही ना पळय तुजी पयलीं म्हाका म्हणपा लागलो तुगे मॅटर वेगळो म्हाका आयकलें फक्त म्हाका म्हणपा लागलो आतां असं पटली क्वेर करा आनी दुसऱ्या आयतारा आमी सगळ्यांनी मेळून पयशे काडले आनी पोल घातले बिश्टी घातले म्हणजे कोण इलेक्शन घेता पळोवपाक कितें कळपा खातीर. जाल्यार 2 दीस भितर ते पोल उडयले कोण तरी उडयले आमकां खबर ना. पयलीं खबर ना. हय पयलीं खबर ना. म्हणटकीर आमी वगीर रावली कोणा धरता विचारतली कोणा विचारपाक शकना न्ही म्हणून आमी परत दुसऱ्या आयतारा परत बेत घालून फिक्स केले. जाल्यार आमी एक म्हळ्यार घरा येयलीं तेन्ना 4 4:30 केन्ना तो कोण एक मनीस येयलो आनी ते मोठे ते आमी दोग-तीग बायले तेन्ना शेतां वयताले तेन्ना पळयले आनी तांकां वळखले. तांकां आमचे कडेन कितें आसता बायलांक परत मोडले. परत मोडटे तेन्ना तेंच्यान पळयले. पूण मोबायल आसा आमकां फोटो काडपाक कळना तें आमी यूज करपाक जायना. फक्त कोणी एक कॉल केल्यार आमी घेवपाचें. आमच्या बायलांचें अशें आसा न्ही कोणाक कळटा समजना. मागीर तेंच्यांनी ती धांवत येयली आनी आमच्या वाड्यार लोकांक सांगलें अशें अशें मनीस येयल्या तेंच्यांनी आमी तांकां वळखलें आनी हें केलें म्हणून. मागीर आमी वगीर रावली. मागीर कितें जालें थोडे दिसा म्हाका कळ्ळें न्हू अशें म्हणून कोणी विचारूं ना ताका. मागीर हांव विचारतालें म्हणून हांवें फोन केलो. मागीर गोंयांक फोन केलो आनी विचारलें ते कॉल मारले ते आमगे तूं कित्याक भितर सरून उडयलें. तो पयलीं तेजे कडेन दादागिरी करपाक लागलो तुका आपूण अशें करता दाखयता म्हणजे तेंची भासात म्हणून हांवें मागीर उलयलें मोबायल घेतलो आनी हांव उलयलें. म्हणजे कितें जालें अशें म्हणलें थंय आमगे ते लोकांनी तितले त्रास करून घातले ते मये तूं कित्याक उडयता अशें म्हणून विचारलें ताका. तो म्हणपा लागलो आपूण उडयतलो म्हणपा लागलो आपूण उडयलें आमकां तूं कळ्ळें म्हणपा आपूण उडयलें आपणें नांव सांगलें. आनी अशें म्हणून हांवें म्हणलें तुका उडोवपा रायट ना न्हू जेन्ना उडोवपाक जाय जाल्यार तूं आमचे लोक घालता तेन्ना कित्याक येवना तशें म्हणलें. तो म्हणपाक ना तुमी आपल्याची कंप्लेन करपा खातीर म्हणपा लागलो आपूण उडयलें म्हणपाक. आमी हांव एकलें कंप्लेन करपाक शकना कित्याक 10 जाणां जाय न्हू. तशें म्हणटना म्हाका म्हणपाक तूं पंच म्हणपा लागलो हय पंच पूण हांव पंच येना तेन्ना थंय गेलो ना म्हणलें ST म्हणलें हांव पूण पंच ना येता ना तेन्ना गेलो ना कित्याक आमकां 10 जाणां बरोबर म्हाका बी मसणी वचपासून हांव गेलें म्हणून सांगलें. अशें म्हणटकीर मागीर फुडें रावलो आनी राती म्हाका सायबान आतां फोन केलो कंप्लेन केला आपल्या इतलें जो जॉन जिमी रोड्रिगीज म्हणून आसा तो पुर्तुगेज पासपोर्ट होल्डर आनी जेन्ना तो पुर्तुगेज पासपोर्ट होल्डर आसा तेन्ना ह्या जमनीन ताका भितर सरपाची कसलीच गरज ना किंवा ताका कसलोच रायट ना. आनी तेणे ते खांबी मोडटा आसतना आमच्या ह्या 3 जाण बायलांनी ते पळयल्लें आसा की तो जिमी आनी दुसरो कोण तो आगोस्तीन हे 2 जाण आशिल्ले आनी 2 जाण आशिल्ले हांची तांकां घेवन तेणे ते खांबे मोडल्यात हे ताणें स्वताच्या दोळ्यान पळयल्लें आसा. आनी आज ही जी कंप्लेन आसा न्ही हे कंप्लेन आमी अंडर एट्रॉसिटीज SC ST एट्रॉसिटीजा अंडर आमी केस हांगा पुलीस स्टेशनार दिवपाचे आसात. कारण की ही जमीन आसा न्ही ती सगळी ST लोकां खातीर ती दवरल्या रिजर्व केल्ली आसा आनी हे सगळे जे लोक आसात ते ST आसात. आनी जेन्ना ST लोकांची ही जमीन अशी कम्युनिटीची जमीन आसा न्ही तेन्ना त्या कम्युनिटीची जमनीक कोणाकच येवपाचो किंवा भितर सरपाचो अधिकार ना. कारण ही जमीन हजारो वर्सां पयलीं साकून ही जमीन थंय लासतात पुरता सगळी यार्ड म्हणून ती आसात. आनी ह्या जमनी खातीर आमी आतां इतलेंच न्ही जाल्यार तेजेर आमी ही आतां केस फायल करतले अंडर एट्रॉसिटीज आनी हाजे फुडें मुखार ती जमनीची ताका हें करपाची वचपाची. आतां आमी पुलीस स्टेशनार आयले आनी तिका कित्याक आपयलें काय विचारलें पूण ताणें इतलें सांगलें की तिजेर कंप्लेन केला तिजे नांवान कंप्लेन केला तिका आपयलें म्हणून. जेन्ना आमी एक्सप्लेन केलें तेन्ना ही ताका सगळें समजलें की आमी ताका हो प्लॅनूय दाखयलो हो प्लॅनूय ताका दाखयलो. ह्या प्लॅनाचेर खंयच रस्तो म्हणून ना
आणि हो रस्तो कोणी केलो, कसो केलो, किती केलो हे पंचायती कडेन रिकॉर्ड ना. तो पंचायत रोड म्हणटा पंचायत रोड अप टू द स्मशान भूमीची स्टार्टिंग आसा तितलोच आसा की तो स्मशान भूमी खातीर केल्लो, तो लोकांक वचपा खातीर केल्लो ना. आणि ह्या लोकांची अशी मागणी आसा की जी आमची स्मशान भूमी आसा न्ही ती आमी बार्ब वायर किंवा जुरीक काडून आमी आमचे खातीर ते राखून दवरपाची, इतलेंच लोकांची म्हणणी आसा. आणि आमी हे जमनी खातीर सामके खंय वचपाचें आनी कितें फायट करपाचें आसा. वी वील फायट इट, बट वी वील नॉट लीव अ सिंगल इंच ऑफ लँड टू एनीबडी. केपें मतदारसंघाच्या गुडी पारोडा हांगा जो हिंदू स्मशानभुमीचो वाद निर्माण जाल्लो आसा आनी हो वाद पयलीं साकून आसा अशेंय म्हणलें वयता. हांगा एक दोन पार्ट्यां भितर हांगा झगडी जाली आनी खंय तरी खामी घालपाचें काम सुरू जालें. तेन्ना स्थानिकांनी हो चड करून हिंदू स्मशानभुमी जो आसा तो स्थानीक जे आसा ते एसटी समाजाचे आसा आनी तेंच्यांनी खंय तरी भायलांनी जे खामी घालतना पयल्यान थंय वाद निर्माण जालो. तेजे नंतर स्थानीक पंच जी आसा तिणी धमकी दिली म्हणून ते पार्टीन हांगा केपें पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट तक्रार केली. तेजे नंतर आयज टोटल जेन्ना पंचाची जेन्ना तक्रार जाली केपें पुलीस स्टेशन तेन्ना टोटल गांव जो आसा एसटी समाजाचे जे लोक आसा तितून चड पयस जाल्यार महिला जो वर्ग आसलो तो मोठ्या प्रमाणात आसलो. तेंच्यांनी केपें पुलीस स्टेशनाचेर धांव घेतली सगळ्यांनी आनी आपले पंच जो आसा त्या पंचाक सपोर्ट केल्लो आसा, महिला पंच आसा आनी ताका सपोर्ट केल्लो आसा. आनी अशें म्हणलें आसा की ही हिंदू स्मशान भुमी आसा ती लोकांली आसा, लोकांनी सांबाळून दवरली आसा, एसटी समाजाच्या लोकांनी सांबाळून दवरली आसा. आनी तिजी खंय तरी हें जावपाक येना, सरकार किंवा बाकीचे हें आसा तेणी तितून हस्तगत करून ही स्मशानभूमी परत एकदा ह्या लोकां खातीर गुडी पारोड्याच्या लोकां खातीर दिवची अशी तेंची मागणी आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, केपें.